जंक्शन जालो गोवा मायल सांगेलें ओर्लीम जंक्शन 4 रस्त्यांचे आनी हिंगा गाडी येताय आनी गोवा मालसाच्यो हिंग पार्क कोताय. आज सेम काउज हिंग जाला आनी आमी पयलीं वेंजी थिंगा मिटींग गेलोली आनी वेंजीन सगळें क्लियर केल्लें की गांवां गाडी नाकाय म्हूण आनी आमी हें नाका म्हूण आमी सगळें क्लियर केल्लें तेरोक आसतना हिंगा आज गाडी आहाय आनी हांवें काडांनी वेंजी फोन मारलो अशें हिंगा गाडी गोवा मायल्सा गाडी आहाय आनी त्यो क्लियर करूंक जायो. वेंजीन सारकें ऑन द स्पॉट एक्शन घेयलें. गोवा मायल्सा हेडा फोन मारलो आनी त्यो गाडी थिंगा ऑन द स्पॉट क्लियर केल्यो. अशें कोन्न आमगेलें लोकल बिजनस कितें आहा तेका त्रास जाताय. तेशें कोन्न आनकोडे जावपा नाका. सो तेका लागून जावपा नाका म्हूण की आमी हें मुखार सोरोंक जाय आतां की अशें कोन्न आनको केन्नाय जावपा नाका आनी आमी ह्यो गाडी आहाय त्यो हिंगाच्यो क्लियर करपाच्यो. आनी अशें कोन्न आनी हूंय स्पोर्ट्सांची गोवा मायल्स आहाय आमकां कॉन्टेक्ट करचो आनी वेंजी आमगेलें एक आनी एक सगळें काम आयकोता आनी सगळें ऑन द स्पॉट तो आमकां कोन्न दिता. आनी वेरी थँक्यू फॉर द वेंजी व्हेकल्स कित्याक ह्यो गाडयो त्यो पड येताय आमगे लोकलां पड त्रास कोताय तें आमकां नाका. सो इतल्यान आमी ह्यो गाडी हिंगा आहल्यो त्यो क्लियर केल्यो आनी वारकाय आहल्योय त्योय हांवें क्लियर केल्यो आनी ह्यो गाडी आमकां नाकाय आनी लोकल बिजनसांक केन्नाय आमकां त्रास जालो नाकाय.